एझेकिएल सर्वेस्पोर आपल्या देव मंदिरांत परतून येता. चॅप्टर 43. त्या मनशान म्हाका उदेंते वाटेन आसलेल्या दारवंट्याशीन व्हेलो आनी थंय उदेंते थावन येताली ती इस्रायलाच्या देवाची महिमा हांवें देखली. ताचो आवाज समुद्राचे गाजी सारको सादो आनी ताचे महिमेन पृथ्वी लोकलोकली. जेरुजाल्याचें निसंतोन करूंक तो आयल्लो तेन्ना म्हाका पळोवंक मेळ्ळोलें तसलें दर्शण हें, आनी केबार नदीशी हांवें देखलोलें तसलेंच हें दर्शण. तेन्ना हांव साश्टांगी पडलों. सर्वेस्पराची महिमा उदेंतीच्या दारवंट्यांतल्यान देव मंदिरांत भितर सरली. सर्वेस्पराच्या आत्म्यान म्हाका उबारलो आनी म्हाका भितरल्या आंगणांत व्हेलो. देव मंदीर सर्वेस्पराचे महिमेन सगळेंच भरलोलें म्हूण हांवें देखलें. तो मनीस थंय म्हजे कुशीक उबो रावलो आनी देव मंदिरांत हांव सर्वेस्पर म्हजे लागीं उलयता तो हांवें आयकलो. मनशाच्या पुता हें म्हजें शिवासण. हांव हांगा इस्रायलाच्या लोकां मदें जियेतलों आनी तांचेर सदांकाल राज चलयतलों. इस्रायलाचे राजा न्हय म्हूण ताचे अधिकारी ह्या फुडें हेरां देवांची सेवा करून व तांच्या राजांची प्रेतां हांगा पुरून म्हजें नांव आनीक बोश्टावचें नात. तांच्या राजांनी आपल्या राजवाड्याच्या दारांचे उंबरे म्हज्या उंबऱ्या सोशी आनी आपल्या दारांचे खांबे म्हज्या खांब्या सोशी बांदलोले. आनी अशें आमचे मदें फकत एक वणत आसली. आपल्या कांटाल्याच्या कोत्तुबांनी तांणी म्हजें पवित्र नांव बोश्टायलें आनी अशें म्हज्या रागान हांवें तांचो नाश केलो. पूण आतां थावन तीं दुसऱ्या देवांक आनीक बोचचीं नात आनी तांच्या राजाचीं प्रेतां म्हजे मुखायलीं काडून भायर उडयतलीं. अशें तीं करीत जाल्यार हांव तांचे मदें जियेतलों सदां सर्वदां. आनी सर्वेस्परान फुडें म्हणलें, मनशाच्या पुता इस्रायलाच्या पुता धुवांक देव मंदिराची सगळी खबर सांग आनी ताचो नकासो काडून बारकायेन तो तांकां शिकून दी. अशी तांकां आपल्या ओलशी कोण्या कर्तुबांची लॉज बगून दी. तेन्ना तांकां आपल्या कर्तुबांची लॉज दिसता जाल्यार देव मंदिराची सगळी येवजण तांकां कळय. ताचें चित्र, तातूंत प्रवेश करपाची आनी भायर सरपाची दारां, ताचो आकार, सगळ्या वस्तूंची मांडावळ आनी ताचे सगळे नेम आनी कायदे हें सगळें तांकां बरोवन दी. अशें सगळें कशें मांडून हाडलां तें तांकां गमतलें आनी सगळे कायदे तीं पाळूंक पावतलीं. हो आसा देव मंदिराचो नेम. दोंगराचे तेंगशेर देव मंदिरा भोंवती आसा तितलोय जागो संस्कारलो आनी पवित्र. वेदी. देव मंदिराचें जोग घेतना वापरलोलें तेंच माप धरून हीं आसात वेदीचीं जोखां. वेदीच्या मुला भोंवती 150 सेंटीमीटर खोल आनी 50 सेंटीमीटर रुंद एक फळी आसली. देगेक 25 सेंटीमीटरांची उंच एक कांत आसलें. वेदीचो सगळ्यांहून सकयलो भाग वयर थावन मुला पर्यान 1 मीटर उंच आसलो. दुसरो भाग 50 सेंटीमीटर देगे थावन फाटीं वेल्लो आसलो. ताची उंचाय 2 मीटरांची. ताचे उपरांतलोय भाग 50 सेंटीमीटर देगे थावन फाटीं वेल्लो आसलो. ह्या उंचल्या भागाचेर ओम भेटयताले. ताकाय 2 मीटरांची उंचाय आसली. 4 कोनशांनी शिंगां आसलीं. हीं वेदीच्या माथ्या परस उंच आसलीं. वेदीचें माथें चौकोणें आसलें. दर एके बाजूक 6 मीटर. मदलोय भाग चौकोणो आसलो. दर एके बाजूक 7 मीटर. देगेक 25 सेंटीमीटर उंच एक कांत आसलें. फळी 50 सेंटीमीटर रुंद आसली. वेदीचेर चडून वचूंक उदेंती वाटेन पावंडे आसले. वेदीची संस्कारणी. त्या मनशान म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता सर्वेस्पर देव अशें सांगता, जेन्ना वेदी बांदून येतली तेन्ना तिचेर ओम करून आनी
बलिदान करूंक मारलेल्या मोनजातीचें रगत तिचेर शिंवरावन ती वेदी तुमी संस्कारूंक जाय. फकत लेवीच्या कुलांतले जाडोकाचे पूत यादनीक आसात ते म्हजी सेवा करूंक म्हजे मुखार येवचे. हांव सर्वेस्पर देव तो हो हुकूम घालतां. पातकां खातीर बलिदान करूंक तुमी तांकां एक पाडकुलो दितल्यात. तांतलें थोडें रगत तुमी घेतल्यात आनी वेदीच्या माथ्यार कोनशांक आसलेल्या शिंगांचेर आनी तशेंच वेदीच्या मदल्या भागाच्या कोनशांचेर आनी शेकांचेक तांच्या कांथांनार तें तुमी वारोयतल्यात. हे रितीन तुमी वेदीची शुद्धावनी आनी संस्कारणी कोत्तल्यात. पातकां खातीर बलिदान करून भेटयल्लो बैल तुमी घेतल्यात आनी गाभाऱ्या भायर अमक्या नेमलेल्या जाग्यार ताचो होम कोत्तल्यात. दुसऱ्या दिसा खोद नासलेलो एक बोकडो तुमी घेतल्यात आनी पातकां खातीर ताचें बलिदान कोत्तल्यात. बैलाचें रगत घेवन केल्लें तशें हाचेंय रगत घेवन वेदी शुद्ध करात. अशें केल्या उपरांत एक पाडकुलो आनी एक मेंढुरलो घेयात. तांकांय कसलीच खोद आसची न्हय आनी तांकां म्हज्या फुड्यांत हाडात. यादनीक तांचेर मीठ शिंवरायतले आनी तांचो होम करून म्हाका भेटयतल्यात. 7 दीस भर दर एका दिसा तुमी एक बोकडी, एक बैल आनी एक मेंढरो पातकां खातीर बलिदान करून भेटयतल्यात. तांकां सगल्यांक कसलीच खोद आसची न्हय. 7 दीस भर यादनीक वेदी संस्कारतले आनी अशी ती सदांचे सेवेक तयार कोत्तले. 7 दीस भरल्या उपरांत 8व्या दिसा आनी ताचे मागीर यादनीक तुमचे होम आनी शांतीचीं बलिदानां ते वेदीचेर भेटयतले आनी हांव तुमकां प्रसन्न जातलों. उलयता तो सर्वेस्पर देव. देवाचें उतर हें.